पोल्या म्हूण आमकां भुरग्यांक तुज्या हे पोवीर मिसाच्या भेटेन दोनया वयरू घालून आमची गोरी काजा आयज तुकारी तां कोत कोती तारका आयज तुका दिता कोत कोती तागा आमी चोरला तूं देव सरबोद वेदा भिवन कोण मोगानाऱ्यावया वेळा पाय कोकी कोण खासाची तोया आय कोकी कोळकाची तया देव तुका एक मोगाचो नमस्कार. आयचे मीस आमी भेटयतां मारिया योतेमिया फेर्नांदीस एबणीच्या आत्म्या पासून देवान तिका सासणाचे सुख फाव करूंक मागुया. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमेन. आमचे पासोत मोरून पुनर्जीवन झाला त्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. प्रीतीच्या भयणी भावांनो, मनीस पूर्णतायेन जिवाल ही देवाची महिमा मोंटा सांत इरेनस. ही जिवालाय दर एक क्रिस्ती भावार्थ्यान आपल्या फोलवोन जिवांतल्यान सोमेस्ताच्या फायद्याक तशेंच देवाचे वडे मोहिमे पासत वापरूंक जाय. पासकाचो पांचवो आयतार आनी आयच्या सेवा दोर्मींतल्यान पुनर्जिवंत जाल्लो जेजू केरीत भाशेन आमकां म्हणटा, तुमी सुबा फळां दिवची आनी म्हजे शीस जावचे, ही म्हज्या बापाची महिमा. देवा बापाक महिमा हाडप म्हणल्यार कितलें मान कार्य आनी वडवीक न्हय, तर आयचो विशय मनान दवरून सगळ्या वेळार जेजूक चिटकून रावून तोखता तसलीं शुभा फळां आमी उत्पन्न करूंक क्रिस्ताचे खरे शिश जावं आनी सोर्गीच्या बापा मोहिमा हाडूंक ह्या मिसाचे बलिदानान आमकां कृपा आनी बळ मागुया. आनी म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो, आमी सगळीं एका मनाची आनी एका काळजाची जावन एकूच देवाचो कुटुंब कसो ही पोवीत मिसाची भेट बापाक भेटोवंक आतां आमी तयार जावया. आमची पादकां ओळखून घेवन कालतिकायेन देवाचें बोगसणें मागुया. जेजू बापान आपले व्हडे काकुतीन तुज्या सांगाता आमकां पुनर्जिवंत केलीं आनी स्वर्गार बसयलीं, तर आमची चिंतना संवसारी वस्तू तावण सारकींच मेकळी कर आनी आमची काळजां सोर्गीच्या ओत्रेकांनी भर. सोम्या काकूत कर. सोम्या काकूत कर. जेजू, नवी मनशां जावन आमी तुजो रूपकार घेतला, तर आमच्या खोट्या वणवण्याचेर जैत व्हरून सोत उलोवंक नीत पाळूंक एकामेकाक मानान आनी मोगान लेखूंक आमकां कृपा दी आनी असो तुजो रूपकार आमचे सोबे परजळूंक दी. क्रिस्ता काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. मोगाळ सोडवणारा पवित्रात्म्याचे कृपेन दिसान दीस अदीक निर्मळ जावन आमचे नवे जिवीत तुज्या एकवटान बापा मुखार एक दिनवासनेचे बलिदान जावन दी. सोम्या काकूत कर. सोम्या काकूत कर. सोर पदवेदार देव,
आमची काकूत करू आणि आमची पादकां बोगसून आमका सासनाच्या जिविताक पावो. आमेन. महिमा देवाक उस स्वर्गी आणि शांती त्याच्या इष्टांक संसारी सर्वेश्वरा देवा स्वर्गीच्या राया स्वर पदवीदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करताव. आम्ही तुका दिन वाजताव. तुझ्या तोर वैभव बापासोत आम्ही तुका वाकणताव. सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या क्लास पुता सोमिया देवा देवाचे शेळी तू संसाराचे पाप काढताय. आमची काकळूत कर. तू बापाच्या उजव्यास बसलाय. आमचे मागणे ऐकून घे. कित्याक कोविड आत्म्या संगती देवा बापाचे मोहिमेत जेजू ख्रिस्ता एकलोस तू पवित्र एकलोस तू ईश्वर एकलोस तू परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. स्वर्गींच्या बापा, तुझ्या पुताचेर विश्वास दवरूंक आणि एकामेकाचो मोग करूंक तू आमकां फोर्मायताय. ओ एकूच खऱ्या जिविताचो नेम आमचे जिणेंत सांबाळूंक आनी हे भाशेन जेजू आमचे भितर आनी आमी ताचे भितर जियोंक पवित्र आत्म्याच्या देण्यान आमकां फावो कर. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू ख्रिस्ता उदेशी तो तुजे सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासनाच्या सासनांक. आमेन. धर्मदूताच्या इतिहासा वेले वाचप. सावलू जेरुजलेमाक पावलो तेन्ना शिसांच्या जोम्यांक एकठांय जावन प्रयत्न करतालो, पूण तीं सोगलीं ताका भियेतालीं. तो खरेपणी शीस एक शीस म्हूण सोत मानूंक तीं फाटीं सोडतालीं. ताका घेवन बार्नाबास धर्मदूताशी गेलो आनी वाटेर आसतना सोमी ताका कसो दिश्टी पडलो आनी उलयलो आनी कितल्या काळजीदारपणान दामास्कांत जेजूच्या नांवान ताणें शुभ वर्तमान फोरगोटलें हें सगलें ताणें तांकां सांगलें. तेन्ना सावलू ताचे बरोबर जेरुजलेमांत भोंवूंक गेलो आनी उर्बेन जेजूच्या नांवान प्रवचन करूंक ताणें सुरू केलें. पूण ग्रेक भास उलोवपी जुदेवान कडेन उलोवन आनी तांचे लागीं उजोत कोत्तोस तांणी ताका जिवेशी मारूंक चिंतलें. हें आयकून भावांनी ताका शेजाऱ्याक व्हेलो आनी आंगा तान ताका परत तारसुसाक धाडून दिलो. आख्या जुदेयांत गालिलियांत आनी सामारियांत पवित्र सभा सवस्तायेन जियेताली आनी सुम्याची भोक्ती करून आनी पवित्र आत्म्याचे बुजवणेन बरोवन ती वाडत वेताली. देवाचें उतरें. देवाचो उपकार. आमचो जबाब जावंक दी. सर्वेस्पराक जोय. सगळीं म्हणुया सर्वेस्पराक जोय. ताची भोक्ती करतल्या मुखार म्हज्यो आंगवण्यो पाळटलो. गरिबांक दादोशी जायसर खावंक जेवंक मेळटलें. सर्वेस्पराक सोदतात तीं ताका वाकांटली. ताचीं काळजां शांतीन जेवन सदांकाल. जबाब सर्वेस्पराक जोय. सोगली प्रितूम शेकान शेक सर्वेस्पराचो उगडास करून ताचे शीं परतून येतली. सोगली राष्ट्रां मेळून ताका पांये पडटलीं. ताका पांये पडटलीं. संवसारांतले सगळे व्हड व्हड मनीस मातयेक पावतलीं तीं सोमेस्त. ताचे मुखार मान बागयतली. जबाब सर्वेस्पराक जोय. आनी म्हजो आत्मो ताचे खातीर जियेतलो. म्हजीं भुरगीं बाळां ताची चाकरी करतलीं. फुटल्या पिडकेक सर्वेस्पराची कबर परगोडटली. अजून जल्मां येवंक नासलेले परजेक
ताचे बरेपण अशी गाजयतली हे सगळे केला सर्वेश्वरान जबाब सर्वेश्वरा जोय भागीवन जुवांचे पहिले चिठी वेले वाचप म्हज्या सुपुरल्या भुरग्यांनो खरो मोग म्हळ्यार उतरांनी आनी जिबेनूच न्हय कोरण्यांनी आमी दाखोवंक जाय आमचें अंतस्कोण आपणाकूच गुन्यांवकार दिसल्यार लेगून हे एकेच खुणे वरवीं आमी स्वता प्रमाणे चलता म्हूण आमकां गोमून येतलें आनी आमची काळजां ताचे मुखार आमी शांत पडटले कित्याक देव आमच्या अंतस्करणा परस व्हड आनी सगलें ताका थावें प्रितीच्या भुरग्यांनो आमचें अंतस्कोण आमी गुन्यांवकार म्हूण दाखयना जायत जाल्यार देवा मुखार आमकां पूर्ण विश्वास आसा कितेंय आमी देवा लागीं मागलें जाल्यार तें आमकां ताचें करचें मेळटाच कित्याक ताच्यो आज्ञा आमी पाळटा आनी ताका मानता तें आमी कोत्ता ही तर ताजी आज्ञा ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताचेर आमी भावार दवरचो आनी ताणें आमकां आज्ञा दिल्या त्या प्रमाणे एकामेकाचो आमी मोग करचो आनी जो कोण ताच्यो आज्ञा सांबाळटा तो देवा सोवें जियेता आनी देव ताचें सोवें जियेता तो आमचें सोवें जियेता म्हूण ही खुणा आमकां आसा की ताणें आमकां आपलो आत्मो दिला देवाचें उतोरें देवाचो व्हड उपकार उपकार सोमी म्हणटा म्हजे सोवें रावात आनी हांवूय तुमचें सोवें रावतां जो म्हजे सोवें रिगून रावता तो सुबाम फळां दिता सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं जुआ परमणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोमिया जेजून आपल्या शिष्यांक म्हळे हांव खरी दाक वेळ आनी म्हजो बाप कुळवाडी म्हजे सोवे फळां दिना तो दर एक फांटो तो कातरून उडयता आनी फळां दिता तो दर एक फांटो ताणें अदीक फळां दिवचे खातीर तो बेंडटा हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरा वरवीं तुमी नितळ जाल्यात म्हजे सोवे रावात आनी हांवूय तुमचे सोवे रावतां फांटो दाक वेळीक लागून रावल्या शिवाय ताच्यान आपशींच फळां दिवंक जायनात तशेंच तुमी म्हजे सोवे रिगून रावल्या शिवाय तुमच्यानूय फळां दिवंक जायनात हांव दाक वेळ तुमी फांटे
जो म्हजे सोवे रिगून रावता आनी जाचे सोवे हांव रावतां तो सुबाम फळां दिता, कित्याक म्हजे विरेत तुमच्यान कांयच करूंक जायना। कोणूय मनीस म्हजे सोवे रिगून रावना जायत जाल्यार तो एका कातरून उडयलोल्या फांट्या सारको सुकता। असले फांटे जोमा करतात आनी उज्यांत उडयतात आनी ते लासतात। तुमी म्हजे सोबे रिगून रावशात आनी म्हजी उतरां तुमचे सोबे रावतीत जाल्यार तुमकां जाय तें मागात आनी तुमकां तें घडटलें। तुमी सुबाम फळां दिवचीं आनी म्हजे शीश तुमी जावचे ही म्हज्या बापाची महिमा। जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान। म्हज्या मोगाळ बाबा भयणीनो, जेन्ना जेजू पोरशे लागीं उलयतालो तेन्ना देवाच्या राजाची कबर आनी शिकोवण तांकां दितालो तेन्ना तो वापुट्टालो वोपारी वो ताका कितेंय सोरभोवन ती दिश्टी पडटा त्यो वस्तू तांच्या दोळ्यां मुखार दवरताल्यो। जेजूच्या काळार आनी जेजूच्या समाजांत लोक दाक वेळ रोयतालो, दाको पुंजायतालो, जोमायतालो, दाक वेळ फांटे केद्दे व्हडले ते लोकांच्या दोळ्यां मुखार आसले। तेंच जेजू उजार करता वापुट्टा शिकोवण दिवपाक सोगींच्या राजाची। आमी आमच्या घरासोर भोंवती आमच्या लागीं गार्डन आसा, आमी किचन गार्डन रोयता, आमकोडेन आमच्या भाटांनी एक मळो रोयता, आमी अशेंच करता। आमकां झाडां आसा, रूख आसा, ती वयर सोरपाक आमी पयले सुवातेर थंयसर सोकला झाडाच्या मुंदांत आमी फोंडता, आमी सारें घालता, उदक घालता, वयर सोदता झाड, फांटे फुट्टा, फांटे आमी बेणटा, आनी एक फांटो जो तर आमी कातल्लो जाल्यार तो फांटो मोत्ता। आनी फांटो जो आमी बेणटा त्या फांट्याक अदीक फुलां फुलता आनी फळां जाता। आमी कितले दादोशी जाता, आमी ती फळां खाता, आमी ती फळां विकता, दुसऱ्यांच्या गरजांक पावता। ही वस्तू आमकां जेजू सांगता त्या प्रमाणे आमी फांटे जेजू दाक वेळ, आनी आमी फांटे जाल्यार त्या झाडांत त्या रुखांत आमी चिकटून रावंक जाय। आमी जेजूच्या जिवितांत भितर सरोंक जाय, रिगून रावंक जाय, एकटेपणी जेजू शिकयता आमकां। तो म्हणटा जर तर म्हजे तांय तुमी रिगोना, म्हजे सोवें तुमी बिराट करिना, रावना जाल्यार तुमी सुकलोले फांटे कशे, तुमकां कातरून मागीर उज्यान घालतले, कित्याक तुमी कित्याकूच उपकारना। फकत तुमी म्हजेशीं रावत जाल्यार तुमचीं बरीं फळां तुमी दिवंक पावतल्यात। आनी खरेंच, आनी फळां कसलीं आमचीं? काजू न्हय, आंबे न्हय, पणस न्हय, हेर दुसरीं कसलीं फ्रुट्स आसा तसलीं फळां जेजू आमकां सांगना। ही एक ओपार, आनी हीं फळां म्हणटा पळय त्यो आमच्यो बऱ्यो कर्ण्यो, प्रिती मोगाच्यो कर्ण्यो। आनी हें कशें गोमता दुसऱ्या वाचपान, भाग्योन जिवांक
सुरवातेकूच म्हणटा, खरो मोग म्हणटा पळय तो उतरांनीच आनी जिबेनूच न्हय, हांव खरो मोग कोत्ता, हांव काळजान ताण मोग कोत्ता पुरो ना. हो मोग आमी दाखोवंक जाय आमच्यो बऱ्यो प्रितीमोगाच्यो कोरण्यो आदारून, भावां भयणांची सेवा चाकरी करून. आनी हें कशें आमी करता, जेन्ना आमी पळयता आमच्या शेजार सामाऱ्याक, आमच्या समुदायांत, आमचे फामिलींत कितलीं जाणां भाव भयणां गरजेक सांपडटात, आमी दोळे दामता, आमचे आत आमी बांदून दवरता, आमी तांकां पावना, तांची खबर घेना, तांकां आमी विसरता, देखून आमी मेलोले फांटे, आमकां जिवीत ना. जोतर आमकां जेजूच्या हेतूंत भितर आमी रिगलवले जाल्यार आमकां ती उर्बा मेवतली, आमकां ती गोठाय मेवटली, आनी आमी आमच्या असल्या भाव भयणीचे सेवेक आमी पावतले. देखून मागणें गरजेचें. एक उपाय जेजूच्या जिवितांत रिगोंक म्हटल्यार मागणें करप, पवित्र मिसाचे भेटेंत वांटो घेवप, देवाचें उतर वाचप आनी नियाळप, आनी त्या देवाच्या उतरा प्रमाणे आमच्यो जिविताची चाल मांडूंक हाडूंक. पयल्या वाचपांत तुमी आयकलां, बारनाबास सावलू कोण भाशेन देवाचें उतर परगोडटा, विजमिता आदारता, लोकांचें जिवीत बदलता ह्या देवाच्या उतराचे पदवेन, आनी तांकां जे जशी ओडून ओडून ते हाडटा, तांकां जायते सोसूंक पडटा. सावलूक तुमी आयकलां, ते ग्रीक मनीस आसले पळय, ते तो इतलें बरें कोत्ता तें पळोवन, ह्यो प्रितीमोगाच्यो कोरण्यो पळोवन ताका ते जिवेशी मारूंक सोदताले, आनी तो ताका ते सांबाळटा, पळून ते वेता, ते पळून तो वेता. आनी भाव भयणीनो, दुसऱ्याय वाचपांत तुमी आयकलां आनी आयच्या शी वर्तमानांतूय निमाणें तुमी आयकलां, देवाच्या नांवान कितें आमी मागता तें आमकां फावो जाता, देव आमकां दिता. देखून आमच्या जिवितांत मागण्यांची चड गरज, मागण्या उदेशी आमी जेजू सोवें मिसोळ जाता, भितर रिगता, आनी आमचे फांटे आमचे खांदे म्हणजे आमचें जिवीत फळां भरीत जाता. देखून भाव भयणीनो, हे आमी मनांत घेवया, आमी शिकुया, वयल्या वयर आमचें जिवीत जिवंक आमी फावो ना, आमी पुरते न्हय, पूण आमी पुरते देवा मुखार जातले जाल्यार आमचें जिवीत जावंक जायें, जावंक जाय मोगाचें, फामिलीचें, एकवटाचें आनी आमच्या स्वताचें. तर हो देव सो आमचे लागीं उलयला आनी आमकां आपयता, हो नियाळ करूंक तुमचेर आमचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूंक. बाबार्थाची मनशां आमी जावया, बाबार्थान आमी चलूया, आनी देखूनच आमचो बाबार्थ कोलावून म्हणुया, सत्मानदान देवाक सोजोर भेटदार बापाक स्वर्गान पृथ्वीच्या रोजगाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या मेजदार आमच्या सोमया, तो पवित्रात्म्या वरवीं वरवीं जमवलो, आंकवार वरेतां जमवलो, पोस केला ताका ताणें पोस सोदले, ताका क्रुसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका किपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवून जालो, स्वर्गांत चडलो, सोर पदवेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तोयतान जिव्या मेल्ल्यांची मनशिवी करूंक येतलो, सत्मानदा पवित्रात्म्या काथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पात्रांचें भक्षणें पुढचें जिवणपण सासणाचें जिवीत. आमेन.
भाव भयणीनो आमच्यो थोड्योच गरजो बापा मुखार भावार्थान घालुया. फ्रांसीस आमच्या बागवेन बापान विस्पानी आणि पवित्र सभेच्या फुडारांनी जेजूक सदांच रिगून रावंक आणि ताच्या गोठायेन वाडो मोदा मोदे पवित्र सभा चलूंक तांकां पवित्र आत्म्याची देणी आणि बापाचो आदार मागुया. देवाचे नावान बापा हे मागणे कोता तुका. जेजूच्या नावान बापा हे मागणे देशांचे राजकारभारी आणि समाजाच्या एकवटा खातीर वावरूंक आणि सोसांतली उंचा बळाय आणि झुजां बंद करूंक शांती सहजकाय विस्तारूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आमच्या कुटुंबांत वो समुदायांत जिवीत नवसुरूंक प्रोत करतल्या आमच्या भयणी भावांक आनी पाठिंबो दिवंक आनी हे तोरे आमच्या आदारान आनी कोर्ण्यांतल्यान दाखयल्या मोगा वरवीं तांचें जिवीत कोळाबुरीत जावंक बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नावान बापा हे मागणे कोता तुका. जेजूच्या नावान बापा हे मागणे कोता तुका. हे वेदी भोंवतणीन एकठांय जाल्या आमकां समेस्तांनी बापाक मानता तसली सुबां फळां उटपोवन करूंक आनी क्रिस्ताचे विश्वासी जावंक बापाक मोहिमा हाडूंक समेस्तांक बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नावान बापा हे मागणे कोता तुका. जेजूच्या नावान बापा हे मागणे आमच्या भारतांत पार्लमेंटरी इलेक्शन्स सुरू झाल्या आनी आमच्या गोंयांतूय 7 तारखेर मायाची जातली. तर आमी नागरिकांनी आमकां बरो सरकार विचून काडूंक आमी बरे उमेदवार विचून काडपाक आमची मोना उजवाडाय म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नावान बापा हे मागणे कोता तुका. जेजूच्या नावान बापा हे मागणे कोता तुका. या आमी मागता क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं. दाना मेटोच्या वेक्तर गीत गाऊया हिम नंबर C16 ऑन पेज 35. सॉरी C21 ऑन पेज 37. गाताय तेक मुड्या कितें गाताय तेका सीवन बाबा कितें वेदीर दवरता कितें गाताय त्या उड्या गाताय ते काशी यानी
मुझ्या बाबा बहिणीनो, मोशे आणि तुमचे बलिदान सरपदवीदार देवा बापाक मानता तसले जाऊ म्हण मागात. स्वर्गींच्या बापा, जेजू खोरी दाक वेळ आणि आम्ही तिचे फांटे. ओ आमचे मोदे ताणे उबजयलो जिविताचो एक वोट या पवित्र बलिदाना वरवीं वाडय. एपोरी आमची कालती भेटवणी तुका मानव आणि आमच्यो दर दिसाच्यो चालत्यो साध्यो कोरण्यो लेगून तुझे मुखार भोव फळादीक जावं हे आम्ही मागतांव तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरकाळी आम्ही तुका वाकाणूंक फावो. ओ कायदो नितीचो आणि आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उटोम काळार तुझी मोहिमेची किर्ती आणि वाकाणणी वाडत्या दोबाज्यान आम्ही करची. कित्याक जेजू झालो आमची पासकांची बोली, तोच तो दुलोब निरोपराधी मेंढरो, संवसाराचे पाप काडटा तो. आपूण मरून ताणे आमच्या मोन्नाचो नाश केलो आणि आपूण पुनर्जिवन जावन नवे जिवीत आमकां दिले. देखून पासकांच्या संतोषाच्या नादार उलासता सगळो संवसार आणि स्वर्गींचे सोर दोलबार निरंतरी गायतात तुझे मुखार. बापा करस तूं पवित्र आणि सगळी तुझी रचना तुका वाकाणटा. कित्याक तुझे तावण जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्रात्म्याचे सोक्तेन सोर जीव आणि पवित्रपण उपजता. उदेंती तान उस्तमते पोरयान तुका एक निर्मळ भेटोनी करच्याक एक आशा परजा तूं जमयत आसाय. देखून बापा कालतेपणी आम्ही मागणे करतांव तुका भेटोवच्याक आम्ही हाडल्यात तीन देणी
त्याच पवित आत्म्या वरवीं तुझ्या पुता आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आनी हो संस्कार समरोबून तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात, ही मोशी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पोरी जेवण जातोस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस घेयात ताणें आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासनीक कोरारचें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक कोरात. बाबार्थाचो गोट पोरगोटुया सोम्या शेजू आमी उंडो काता आनी एकाशी पियेता तितले पावटी श्री मोर भवानी आसो आमी तुजे मोरण पोरगोटा. बापा आमचे सोडवणे पासो तुज्या पुतान सोसलोल्या कोश्टा मोन्नाचो ताच्या आनंद बरीत पुनो जिवनपणाचो आनी स्वर्गात चडण्याचो आमी भक्तीपुणी उगडास करतांव आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसांव. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवीतपण दिता तें बलिदान तुका समर्पितांव. जे बोलयेन आपल्या मोन्नान आमकां तुजी इस्तागोत जोडल्या तीच बोली आतां तुजी पवीत सोबा तुका भेटयता, तिचेर तुजी दयाल दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रोगतान पोसताय तांकां ताच्या पवीत आत्म्यान भोर. आनी जेजू सोवें एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी, तुका भेटयलोलें सासनीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव बाग्योन आंकवार मारियेच्या तुज्या बाग्योन धर्मदूतांच्या आनी वैभवी रॉक साक्षांच्या बाग्योन जुजेबाज आच्या आनी सोमेस भक्तांच्या सांगाता तुवें विचून काडलोल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळूं. तांचे विनोनचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विस्वास दवरतांव. बापा हे बोलये वरवीं आमकां तुजी इश्टागत मेळ्ळी आनी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागतांव. तुज्या चाकरा फ्रांसीस आमच्या बाग्योंत बापाच्या आनी फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बापाच्या सांगाता पवीत सोबेच्या सोमेस्त गोवळ्या आनी दोर म्हुण्याऱ्यां बरोबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलोले सगळे पोरजे सांगाती ह्या संवसारान वाटसुरे तुजे पवीत सोबेक बाबार्थान आनी प्रिती मोगान तीर कर. तुजे ओजीर तुवें एकठांय केलोल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दोयेन आयकून घे. कोणवाळ्या बापा संवसारान शिंपडलोल्या तुज्या भुरग्यांक दोया करून तुजे तांय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भावा भयणी आनी तुजे इस्तागोतीन ह्या संवसाराक अंतरलोल्या सोमेस्तांक मोयपासान तुज्या राज्यान घे. थंय आमी तुजी महिमा भोगून सासनांक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां भरवंसो आसा. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं ताचे उदेशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू तांय पवित्रात्मेच्या एकपणान सर पदवेदार बापा
सोर वंदन आनी वैभव तुका सासण्याच्या सासनान आमच्या सुटवणदाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकवलेले प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजे नाव पवित्र जाव तुजे राज आमकां येव तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जाव आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षीस जाव तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सोगींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यांक आमी बरवाशान ओत्रेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासण्याच्या सासनांक आमेन सोम्याची शांती सदांक काल तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर देवाची शिरी संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शिळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सोगली तुमी सुभागी सोम्या तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली Gloro corisan
प्रार्थुया देवा आमच्या सुर्गींच्या बापा आमच्या पवित्र स्नानाच्या दिसा जेजून आमचे मोदें जाल्लो तो एक वट ह्या पवित्र जेवणान तूं वे वाडयलोय देखून दिनवासी काळजान आमी तुजे लागीं मागता ह्या जेवणा वरवीं आमी जेजू भितर आनी तो आमचे भितर दिसान दीस चोड जियेवूं सगळें आमचें जिवीत मोगाच्या फळांनी भरोवं सगळीं मनशां आमकां जेजूचे शिस्त म्हूण ओळखूं आनी तुका बापा मोहिमा आनी व्हडवीक आमी दिवंक पावूं क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन बसुया सुमानाचो प्रोग्राम आयचे मीस आनी मिसाची मांडावळ केल्ल्यांक आमी काळजंतान दिनवासतांव तशेंच तुमकांय ह्या मिसांत बावार्थांत आनी भक्तीपणांत वांटो घेतलो आमचे दिनवास तुमकां फाल्यां सकाळीं सदांचे भाशेन मिसां 4 तारखेर मायाचे सोनवार सांजे आयताराचे मीस 6 वरांचेर आनी मिसाची मांडावळ करूंक झोन 12 फुडारी मालुशा फर्नांडीस 5 तारीख मायाचे आयतार सकाळीं 7 वरांचे मीस झोन 13 फुडारी मीरा फर्नांडीस आनी फ्रांसीस जॉर्ज 8:15 इंग्लीश भाशेन मीस झोन 14 फुडारी फर्नांदा वालीस 10:30 मीस पुर्तुगेज भाशेन आनी सांजे मीस कोंकणी भाशेन 5:30 झोन 15 फुडारी आनी फेर्रांव आमचे दुसरें व्हडलें फेस्त फिरगोजेचें म्हटल्यार जेजूचें सोर्गा व्हरोण असेन्शन ऑफ आवर लॉर्ड ह्या नोवेनाची आनी परबेच्या मिसांची सगळी मांडावळ आमच्या स्टेप्स पावंडे हाचेर घातलेली आसा उपकार करून वाचा तरी आसतना सांगता फार्म जातले 2 तारखेर मायाचेर ब्रेस्तारा दीस 6 वरांचेर सांजेच्या उपरांत मीस जातले नोवेनाच्या दिसांनी मीस नोवेनाचे मीस 3 तारखेर ताण सुरू जाता सांजेच्या 6 वरांचेर इकरावेर मायाचे जावन आसा वेस्प्र आनी मिसाची बेट 6 वरांचेर आनी परब जेजूच्या स्वर्गा वरणाची 12 वेर मायाची फेस्ताच्या दिसा सगळीं मिसां परबेचीं 7 वरांचेर 8:15 इंग्लीश भाशेन 9:30 दोबाजीक मीस मीस जाल्या उपरांत पुरसांव आसतले
आणि 11 ओरांचेर पुर्तुगेज भाषेत मीस जातले. सांजे मीस इगोरजेंत जावचे ना. सगळ्या कॉन्फ्रारीच्या भावांकडेन भयणी लागी मागता, नोव्हेनाच्या दिसांनी उर्बेन आणि परबेच्या दिसांनी वांटो घेवंक आणि सगळो तरेचो आदार दिवंक. गेले पावट आयतारा दिसा तुमकां कळीत केलां, तशेंच अनेक पावट कळीत करता. आमच्या बीस साहिबान सर्क्युलर लॅटर भायर काडला रिगार्डींग पार्लमेंटरी इलेक्शन्स इन गोवा ऑन 7 मे. आनी ताणें मागलां सगळ्या लागीं टू ऑल एलिजिबल कॅथलीक वोटर्स टू एक्सरसायज द्या फ्रँचायज वोट घालूंक ऑन द 7 मे 2024, कास्टिंग द्या वोट फॉर पर्सन्स with secular credentials who are truly committed to work for the good of all the people and to uphold the values enshrined in our constitution. Ani tyach chitir bis saiban magla ami pavitra or korpak ani ami tarayla 3 tarkher mayache poilo sukrad mahinyacho. आमचे इगोरजेन पयले मीस जातले 100 ओरांचेर आणि उपरांत हे पवित्र ओर 6:30, 6:30 ते 7:30 वरां पुरयान. काळजांतान उलो मारतना तुमच्या लागीं सगळ्यांनी वांटो घेवंक मागुया. आमची लेसावां आनी बरो सरकार आमकां फावो जावंक. ऑर्डिनरी मिटींग our general assembly of the members of the confrarieties reuni desh daigresh de panji zatuli mayache 5 tarkher sokalcha 10:30 varanche disacha misachi vaspa kona korum jai zalyar ami list sakristin dolla tumchi nava borunchi पिड्यावंतांक पवित्र कोमियाव आमी वांटल्यांव पयल्या शुक्रारा मायाचे 3 तारखेर अर्बन हेल्थ सेंटर पणजेचो मागता तुमचे लागीं चोत्राय दोरा म्हूण डेंगे आनी मलेरिया केसीस पणजे चडत चडत वेता, देखून फावो ते उपाय तुमी घेवचे. गेल्या आयतारा कलेक्शन जालां 37,265 रुपीज. सगळ्यांक तुमकां काळजांतान दिनवासता. सगळ्यांक तुमकां बरी सांज आनी बरी रात आवडेता. उबी रावून देवाचो आशिर्वाद घेवया आनी कुशालकायेन घरा वचूया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. शेवटा गीत गावया हिम नंबर F20 ऑन पेज 95. Sangati Avasana.